देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दित. कशें मेल्ल्यांनी मेल्ल्यांक मातयेक पावोवचें? कशें एक मोडें जेवंक सकाना, खावंक सकाना, उठूंक सकाना, वा चलूंक सकाना, वा उखलूंक सकाना, कितेंच करूंक सकाना आमच्या दिश्टीन व्हय. पूण जेजू म्हणटा मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दी. तर देवाच्या दिश्टीन मरण म्हळ्यार कितें? देवाच्या दिश्टीन हर एक मनीस पातकी, हर एकल्यांनी देवाची महिमा होगडायल्या. आदावन तावन हें जालां. एका मनशा वरवीं पाताक आयलें आनी त्या पाताक मरण जावन आमच्या भितर आयलें. वय आदावंक सांगलें, एका रुखाचें फळ तूं खाशी जाल्यार खंडीत तूं मरतलोय म्हणें. पूण तो कुडींत थंयसर तो जियेलो. साबार वर्सां जियेलो पूण ताच्या आत्म्यांत ताणें मरण अनुभव केलें. म्हळ्यार देवाच्या हजरपणांतल्यान पयस गेलो. देवाच्या विरोध तो जियेलो आनी ताच्या भितरलो आत्मो ताणें होगडायलो आनी ताचे वरवीं आमी सगळीं मेल्लीं जावनच जल्मल्यांव. पूण जेजू क्रिस्त आमकां कितें सांगूंक आशेता म्हळ्यार ताचो पाटलाव करतल्या एकल्यांक तो सांगता, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक गोंडेर आसात, पूण मनशा पुताक तकली तेंकोंक सयत सुवात ना म्हणटा. वय जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराचो न्हय म्हणून आमकां दाखयता आनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो आम्हा सर्वां पासत ताणें मरण अनुभव करूंक आनी आमचे भितरलें मरण ताणें ताच्या कुडींत अनुभव केलें आनी थंयसर तें मरण त्या क्रुसार मारून तो थंय समाधी जालो आनी समाधींत ताची समाधी न्हय, ह्या संवसारांत ताची समाधी म्हणली खंयची ना, पूण समाधींतलें तो उठून पुनर्जिवन जालो आनी त्या समाधींत कितेंच ना बगर रितें मात्र जावन आसा. कित्याक तो पुनर्जिवन जाला, कित्याक ताचे थंय बावार्थ दवरल्या हर एकल्यांक कितें पुनर्जिवनपण आसा आनी जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरल्याक ह्या संवसारांत सुवात ना बगर तो जिवंत उठला. जेजू क्रिस्त ताचे थंय जियेता आनी ताचे थंय जियेल्ल्या वरवीं ताचो पाटलाव आमकां करूंक जाता आनी हें जिणें नवें जिणें प्रारंभ जायचें एका मनशा थंय हर एकल्या मनशा थंय कुडींतावन जल्मल्या हर एकल्याक तें नवें जिवीत आत्म्यांत जल्मा जे हर एकल्यांनी म्हणून जेजू क्रिस्ताची कुशी जावन आसा आनी जेजू क्रिस्ता थंय जल्मल्ल्या हर एकलीं कितें करतात म्हळ्यार ह्या संवसाराक लबधनान बगर सर्गींच्या सुखाक अत्रेकतात. ती ह्या संवसाराच्या राटावळींनी पडनात बगर सर्गीचें तें सस्नीक जिवीत पळोवन त्या संतोशान समाधानान ह्या संवसारांत देवाक अर्गां दिवन जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक राखून जियेतात. आमेन.